बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 20 आणि 6 तारीख सद्याकाळाच्या 8व्या हप्त्याचो मंगळार आणि आम्ही आज सा फिलिप नेरी एक धार्मीक तशेंच एका धार्मीक मेळाचो घडणार हाचें स्मरण आमी आचरण करता. तर आतां आयचो वांजेल वाचया, कित्याक आयच्या इंग्लीश नियाळांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला आनी आतां हांगासर वांजेलाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 10 वळी 20 आनी 8 तावन 30 आनी 1 पर्यंत. तितल्यार पेद्रून म्हळें, आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार, आवय बापयक, भावा भयणींक, भुरग्यां बाळांक, भुंयबाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय भुरगीं, भुंयबाट जोडून घेतलो. सांगतच दोनी ताका सूख आसिना आनी मुखल्या काळांत ताका ससनाचें जिवीत मेळटलें. पूण साबार जण जे पयले आसात ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचें उतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. पळोवन आनी भयणीनो, पास्काचो काळ संपलो पेंतेकोस्ताच्या परबेसंगी आनी आमी आतां साद्या काळार आसा. सादो काळ म्हळ्यार भाजी सादो म्हूण अर्थ न्ही, नेंगी फेस्ताचें जेवण आनी सादें जेवण. तुमकां कळ्ळें आतां डिफरन्स कितें म्हणून. सो हांगासर सादो काळ म्हणटाना त्या अर्थान हो सादो काळ न्ही. पळया, पास्का काळार जावं दी वा करिस्माच्या काळार जावं दी, आमकां वांजेलांत आनी पयल्या वाचपांत थंय हांगाची वाचपां वाचूंक मेळटालीं. एक पोटी मार्काचो वांजेल, एक पोटी लुकाचो वांजेल, एक पोटी जुआंवचो वांजेल म्हणून. पूण हांगासर आमकां हर एक वाचपां ऑर्डरार दिल्यात. पयलें वाचप ह्या दिसांनी आमी सांपेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतले वा पयल्या पत्रांतले नियाळते आसा. आनी वांजेलांत आमी मार्काचो वांजेल एका फाटल्यान एक आमी नियाळतले. सो एका रितीचें ऑर्डर आसा. सो हांगा ऑर्डिनरी म्हळ्यार सादारण म्हूण अर्थ न्ही, भाजी चाप्पे म्हूण अर्थ न्ही, बगाड हांगाची वाचपां ऑर्डरार मांडून हाडल्यांत आनी ती आमच्या जिविताक ग्रेस्त शिकोवन दिवंक पडटात. आनी ह्या दिसांनी आमचें क्रिस्ती जिवीत प्रामाणीकपणान आनी कन्सिस्टंटली जावन कशें आमी जिवयेत हाचे विशीं नियाळ करतले. आतां ह्या सादारण काळाच्या 8व्या हप्त्याच्या मंगळार दीस पेद्रू आनी जेजू मदें जावचें तें संभाशण आमकां अपुर्बायेची लिसांवां शिकयतात. खंयची ती समजूंक प्रयत्न करया. पेद्रू म्हणटा, पळय आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. सी वी हॅव लेफ्ट एवरीथींग अँड फॉलोड यू. आतां ह्या एका सवाला फाटल्यान एक मनशा सवाल आसा. सोम्या, आमकां कितें फाटीं मेळटा? लॉर्ड, वॉट डू वी गेट इन रिटर्न? खंडीत जावन पेद्रून आनी उरल्या ताच्या शिसांनी सांगात्यांनी सगळें सांडल्लें. कुटामो, तांचें काम, तांची भद्रती,
तांची स्वप्नां तांचे सूख जेजूचो पाटलाव करचे खातीर. आनी खंडीत जावन पेद्रू सांगाता वा पेद्रू संगी आमी आसले जाल्यार आमी विचारता कोण ना. पण थोडे फावटी आमी अशें विचारता, देवा हांव मागता पूण कित्याक म्हाका ही पिडा, कित्याक म्हाका हे कश्ट. हांव प्रामाणीकपणान तुजो पाटलाव करते आसा. हांव मागणें करता, नवें करता, दान धर्म करता, सगळी करता, जाल्यार म्हज्या जिवितांत कश्ट कित्याक, सोलवोन कित्याक. हांव एक प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान जियेता, कोणाचोय मांडो मारिना, कोणाकी अन्याय करिना, झगडोन पडना, तरी कित्याक म्हाका कश्ट, कित्याक एका फाटल्यान एक पंथ फाना. भाऊ न्ही भयणीनो, जेजून दिवची जाप खंडीत जावन आमकां इल्लें चॅलेंज कशें भोगूंक पुरो. जेजू म्हणटा, कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार आवय बापयक भाऊ भयणीक भुरगे बाळांक भुंयबाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळान 100 वांट्यांनी चड घरां, भाऊ भयणी, आवय भुरगीं भुंयबाट जोडून घेतलो सांगतच दोगदोणी ताका सूख कशी ना. ते मात्र न्ही, मुखल्या काळांत ताका सस्नाचें जिवीत मेळटलें. पळोवन न्ही भयणीनो, जेजू केदींकच इजी लायफ आमकां प्रॉमीस करिना. बदलाक तो आमकां एक अर्थाबरीच जिवीत प्रॉमीस करता. तो आमकां बेसांव दिता, तो आमकां आत्मीक कुटुंब बसयता, कृपा बसयता, शांती बसयता आनी एक सर्गींचें सूख. तर आतां हो वांजेल आनीक इल्लो गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. पयलो विशय, जेजूचो पाटलाव करचे म्हळ्यार थंयसर सॅक्रिफीस गरजेचो आसा. फॉलोवींग जीजस ऑलवेज रिक्वायर्स सॅक्रिफायस. पळया, क्रिस्ताचो पाटलाव करचें एक बरीच गजाल. इट्स ब्युटिफूल पूण कॉस्टली. नेगी बऱ्यो वस्तू केदाळे फुंक्याक मेळना, त्यो कॉस्टली. तशेंच क्रिस्ताचो पाटलाव करचें. जेजूच्या शिसांनी तांची मासली पागची दोणी सोडिल्ले. मातेवान ताचें तिरव्याचें तें ऑफीस सोडिल्लें, टॅक्स ऑफीस. मार्तिरांनी तांचो जिवीत अर्पिल्लो. वडिलां, आवय बापूय भुरग्यां खातीर तांचो जिवीत त्याग करतात, सॅक्रिफीस करतात. पाद्री माद्री आपणाचें कुटुंब सांडटात देवाच्या रासा खातीर. पळया, हर एक मोग सॅक्रिफीस डिमांड करता. एवरी रियल लव डिमांड्स सॅक्रिफायस. सॅक्रिफिसा वेळें मोग नांच ना. आयचो संवसार पळया कितें प्रमोट करता. कम्फर्ट, तुजें सूख, कन्विनियन्स, तुका कितें बरें लागता तें, आनी तक्षण संतोष, इन्स्टंट हॅपिनेस. आनी आमच्या मनशाक तेंच जाय. कांय कश्ट नासतना सक्सेस जाय, कमिटमेंट नासतना रिलेशनशीप जाय, आनी जिवीत समर्पण करनासतना बेसांव जाय. पूण जेजू म्हणटा, जर तूं म्हजो पाटलाव करूंक आशेताय, तुवें तुजें म्हूण कितें आसा तें सकड पाटी सांडूंक जाय. वय, थोडे फावटी आमचे पातकी संवयो, आमची पिडेस्त संबंद, अनहेल्दी रिलेशनशीप, आमकां गरजेक पडनातले संबंद, आमचो हांकाळ, आमचो इगो, आमच्यो वायट वडण्यो, आमचो स्वार्थ आनी पयशे, कम्फर्ट, मोबायलाक आमी चड चिटकोन रावल्लें, एटॅचमेंट आसचें, हें सकड पाटी सांडिचें पडटा. आमकां दोणी सांडूंक आसचें ना, टॅक्स ऑफीस सांडूंक आसचें ना, पूण ह्यो संगती जे आमकां बारी मोगाच्यो कुशेच्यो म्हण आसात त्यो आमी सॅक्रिफीस करचेच पडटा. होलिनेस ऑलवेज इनवॉल्व्स सॅक्रिफायस. सॅक्रिफिसा विणे पवित्रपण ना, भाग्यवंतपण ना, तें आमी मोतीन दवरचें. वय,
दुसऱ्यान जेजू पळया, जे कोण आपणा खातीर त्याग करता, सॅक्रिफायस करता, ताका 100 वांटे बसयता. हाचो अर्थ कितें? अर्थ न्हय आमी जेजूचो पाटलाव केल्ल्यानच आमकां करोडांनी पयशे मेळटात म्हूण, भौतीक रितीन आमकां ग्रेस्तकाय मेळटा म्हूण. जीजस डजंट मीन हियर बिकमिंग रिच मेटिरियली. बदलाक पयशांच्या की सडीत ग्रेस्तकाय देव आमकां दितलो. कसल्या रितीर? आंतरीक शांती, इन्नर पीस, आत्मीक संतोष, स्पिरिच्युअल जॉय, अर्थाभरीत संबंध, मिनिंगफुल रिलेशनशिप्स, कष्ट संकष्ट वेळार आमकां तिरासाण, जिवितांत एक ध्येय आनी देवाच्या हाजीरपणाचो अनुभव. हें जायत्यांच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा. धार्मिकांच्या, याजकांच्या, धार्मिकांच्या, तशेंच लायकांच्या जिवितांतय जे कोणें आपणाकच सोम्यार समर्पिलां तांणी तांचें रक्त संबंधाचें कुटाम सांडलां आसतलें, पूण तांकां आत्मीक कुटाम मेळटा. पळय, एका फिरगजेंत कितलोसो लोक एका विगाराक, एका धार्मिकाक मेळटा. पळया, हर एकलो तांकां फादर म्हूण आपयता. न्हय ताणें तांकां जल्म दिला म्हणून, पूण आत्मीक रितीन तो तांकां बापय जाता. पळया, ताचें कुटाम कितलें विशाल जाता. तांणी संवसारी ग्रेस्तकाय सांडल्या आसतली, पूण आत्म्यांक सेवा करचें आनी त्या मुखांतर ती व्हडलें आत्मीक बेसांव जोडून घेतात. ते मात्र न्ही, विश्वासीपणान जे कोण आपणाचे कुटुंबा जिवीत जियेते आसात तांकांय असलो संतोष राखून आसा. पळय, आवय बापूय आपणाची न्हीद, आपणाचें सूख, आपणाची स्वप्नां आपणाच्या भुरग्यां खातीर त्याग करतात. त्याग केलो जाल्यारय तांकां बेजार येना. बदलाक भुरग्यांनी वाडतना, भुरग्यांनी मुखार वेतना, भुरग्यांनी व्हड जातना तांकां मेळचो संतोष इतलो आनी तितलो न्हय. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जे कोणें सोम्या खातीर त्याग केला, जे कोणें सोम्या खातीर आपणाचें जिवीत जरयलां, तांकां तो केदीकच आपणाचें बेसांव दिवच्यान सुराती जायना. आतां ह्या उपरांत जेजू एक विशिश्ट गजाल सांगता. पळया, हे सकट बेसांव मेळटात ताचे उपरांत तो म्हणटा, सांगताच दोनी ताका सूख अशिना विथ द पर्सिक्युशन्स. पळय म्हाका भोवन निवडीनो, जेजू केदीकच फटयना. हांवें हाच्या पयलें सांगलां, संवसारी मुखेली आपणाक फॉलोवर्स जायजे, आपणा फाटल्यान लोक जायजे म्हणून आजचे दिन प्रॉमिस करता, पूण जेजू आजचे दिन प्रॉमिस करना. जेजू कितें सत आसा तें सांगता. त्या देखून आजचे दिन प्रॉमिस करणं हर एका दिसा डिझेल पेट्रोलाचे पयशे वाडयना तो ना. तो आसा ती गजाल सांगता. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार थंयसर दोगदोणी आसतलीच. कसली दोगदोणी? न्हय आमकां कोणी कुडावन घालतीत, जैलान घालतीत, वा आमकां मारूंक येतीत म्हूण. बदलाक जेजूचो पाटलाव करतना थंयसर मिसअंडरस्टँडींग आसता. जायतीं जाणां आमकां क्रिटिसायज करतात, जायतीं जाणां आमचो फ्रेंडशीप सांडून वेतात, जायतीं तेंतेसांव येतात, कश्ट येतात. थोडे फावटी आमी एक सुरे रावचें पडटा. तुज्या कामाच्या जाग्यार, तुज्या फिरगजेन वाड्याक केदळा तूं सत उलयताय, प्रामाणीकपणाची जिणी जियेताय, आसा तें सांगताय, तेन्ना तूं एकसुरो जाताय. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या काळार केन्ना आमी क्रिस्ताच्या मौल्यांक पब्लीक जावन साक्ष दिता, थोडे फावटी लोक आमकां पळोवन हांसता. जे तरणाटे कोण नितळ निस्कळ जिणी जिवंक प्रयत्न करतात, प्रामाणीकपणाची मागण्याची जिणी जिवंक पावतात, तांकां लोक क्वेश्चन करता, हांसता पळोवन. भोवन आनी भयणीनो,
जर दोग दोणी आसा जाल्यार कश्ट संकश्ट आसा जाल्यार देवान आमकां सांडला म्हणून अर्थ नाही. बदलाक आमी निजाकी देवाचो मोग करता, आमी निजाकी देवाच्या वाटेन आसा, देव निजाकी आमचे सांगाता आसा मनशाक हे एक साक्ष जावंक पावता, हे एक प्रूफ जावंक पावता. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, एक मेल्ली मासली व्हडच्या वाळ्या सांगाता वाळोवन वेता, पूण एक जिवंत आसची मासली कितें करता, त्या व्हडच्या वाळ्याक विरोध उपेता. अ डेड फिश फ्लोट्स विथ द करंट, ओनली अ लिव्हिंग फिश स्विम्स अगेन्स्ट इट. एक नीज क्रिस्तांव लोकांच्या जम्याक फॉलो करचो न्ही, बदलाक तो वाळ्या विरोध उपेवचो मनीस उडास दवरया. आखरेक जेजू कितें म्हणटा पळया, जे कोण पयलो आसा तो निमाणो जातलो आनी जे कोण निमाणे आसात ते पयले जातले. मेनी हू आर फर्स्ट विल बी लास्ट अँड द लास्ट फर्स्ट. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या राजांत पयले म्हणटात पळया ते संवसारी चिंतपा प्रमाणे न्हय. संवसार कितें चिंता, जे कोणाडे अधिकार आसा, जे कोणाडे पब्लिसिटी आसा, जे कोणा कडेन फॉलोवर्स आसात, जे कोणा कडेन पयशे आसात, जे कोणा कडेन स्टेटस आसा, ते व्हडले मनीस म्हूण संवसार लेखता. पूण जेजू खंयच्यान व्हॅल्यू आसा म्हूण लेखता, कालतेपणान, सेवेंत, प्रामाणीकपणान, काळजाच्या नितळायेन, सॅक्रिफिसान आनी मोगांत. संवसारान ग्रेट म्हणून लेखिनातलो मनीस सर्गार ग्रेट जावंक चान्स आसा वय. पळया, एक आवय आपणाच्या कुटुंबा खातीर कोणीय पळयनातले बरी मागता. एकलो बापोय आपणाच्या कुटुंबा खातीर प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान काम करता. एक विगार आपणाच्या लोकां खातीर कांय पब्लिसिटी आसनासतना सेवा दिता. एकलो तरणाटो देवाक प्रामाणीकपणी रावोवंक आशेता. आनी जायतो लोक देवाच्या दोळ्या मुखार ग्रेट जावंक चिंता. आनी जे कोण असलें जिवीत जियेता तो संवसारा मुखार ग्रेट जावचो ना, पूण देवा मुखार खंडीत जावन तो ग्रेट जाता. आज आमी सा फिलीप नेरी हाचें स्मरण आमी करता. ताका संतोसाचो सांत म्हणटात, सेंट ऑफ जॉय म्हणून. ह्या फिलीप नेरीन कितें केलें, रोमांत क्रिस्ताचो पाटलाव करचे खातीर संवसारी सुख, संवसारी प्रशंसा, संवसारी आशा, संवसारी सक्सेस त्याग केलो. आपणाचें जिवीत मागण्याक, कुमसरायकोवच्यांत, तरणाटेच्या गरजांक पावोवच्याक आनी आत्मे मार्गदर्शन करचे खातीर ताणें करसिलें. संतोशान तो जियेलो. आनी जेजूचो पाटलाव करचे म्हळ्यार दुखीन जिवचें न्ही, तोंड फुगोवन जिवचें न्ही, बदलाक संतोशान जिवचें म्हूण ताणें दाखयलें. त्या देखून ताका संतोशाचो सांत म्हणटात. आनी नीज पवित्रपण, नीज शांतीपण खंय आसा, संतोश हाडच्यांत आसा. भूंय मुखार भोवन आनी भयणीनो, केन्ना आमचे थंय संतोश आसा, केन्ना आमी हसता, केन्ना आमी बेजाराय पयस करता, न्ही मात्र आमची हेरांची, तेन्ना आमी जेजूच्या वाटेन चलोवंक सोदता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज जेजू आमकां हर एकल्याक विचारती आसा, म्हजे खातीर तूं कितें त्याग करूंक तयार आसाय. भौतीक रितीन न्हय जाल्यार तो आमकां सांगता की तुज्या जिवितांत म्हाका पयलो जागो दी. आनी जे कितें सुम्या खातीर आमी त्याग करता ते खंडीत आमकां लुकसाण जायना, बदलाक सडीत आनी सडीत मापान आमी फाटीं जोडूंक शकतले. ही कृपा सा फिलीप नेरीच्या विनवण्या मागणेद्वारे आमी जोडून घेवया. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या किर्तनाचो हो श्लोक आसा. कडी जावन सुमेच्या वाटेन आमी चलचे, कशें चलचें म्हूण आमी ताणें शिकयलां, त्या वाटेन चलचे आमी सोडवण देखतले. ही कृपा मागून
हे कीर्तन आता आम्ही मागया. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायला. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुचीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकांन आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर्व भूनिवासियानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. तर मगाळ भाऊन आणि भयणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ग्रेसी मारिया डिसोजा बेंदूर मंगळूर टावन, जॉनथन फिडेल लोबो शार्जा टावन, ओरा निकोल डिकुन्ना अबुधाबी टावन, नेल्सन डिमेल्लो बेल्मन कार्कळ टावन, रेया ललानी न्यूझीलंड टावन, मॅक्लिन लुविस ताने मुंबई टावन, मिशेल डिसोजा कुवेट टावन, फिलिप क्रास्तो अंधेरी मुंबई टावन, तेय मतायस प्रकाश अबुधाबी टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता रूपुस आणि रीमा डिसोजा कटपाडी टावन, विन्सी आणि फ्रीडा डिसोजा बेळमण आता मीरा रोड टावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. ते सांगता देवादीन मेरी कुटिन्नो बाईंदर मुंबई टावन, जॉकिम आणि एंजेलिना रोड्रिगस केपें गोंयांत टावन, सिसिलिया अल्फोन्सो कार मुंबई टावन. देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.